Juanvachem Poilem Potr. खोरी आनी फटकिरी संदेशकारां. Ch.4. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, देवाच्या आत्म्याचें प्रेरण आपणाक मेळ्ळां अशें सांगतल्या दर एकल्याक मांडून घेवं नाकात. पूण हीं प्रेरणां कोसाक लावून खरेंच तीं देवाच्या आत्म्यांतल्यान येतात जाल्यार पळयात. कारण जायते फटकिरे प्रवादी संवसारांत आयिल्ले आसात. देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं एक संदेश येता जाल्यार हाचे वयल्यान तो तुमी वळखूंक शकतात. जेजू मनशां सैमांत आयिल्लो क्रिस्त म्हूण मानून घेता तो सगळो संदेश देवांतल्यान येता. आनी जो संदेश जेजूक असो मानून घेना तो देवांतल्यान येना. असलो संदेश क्रिस्ताच्या विरोध्याचो. हो क्रिस्ताचो विरोधी येवचो आसा म्हूण तुमी आयकल्लें. खरेंच म्हणल्यार आतां लेगून तो संवसारांत आयिल्लो आसा. सुपुल्या भुरग्यांनो, तुमी देवाची आनी तांचेर फटकिऱ्या प्रवाद्यांचेर तुमी जैत वेलां. कारण जो तुमचे सवें आसा तो संवसारांत आसा ताचे परस अदीक बलिश्ट. ते जाल्यार संवसारांतले देखून संवसाराची भास ते उलयतात आनी संवसार तांचें आयकता. पूण आमी जेजूचे साक्षीदार देवाचे. जीं कोण देवाक वळखतात तीं आमचें आयकून घेतात. जीं कोण देवाची न्हय तीं आमकां कान दिनात. हाचेच वरवीं कोणाचो संदेश स्वताचो आनी कोणाचो फटकिरो तो आमी वळखूंक शकता. 3. मोगाची झोर आनी भावार्थ. देव म्हणल्यार मोग. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग म्हणल्यार देवा कडचोच आनी जीं कोण मोग करतात तीं देवांतल्यान जल्मल्यांत आनी देवाक वळखतात. जीं कोण मोग करिनात तांकां देवाची वळख मेळूंक ना. कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केलो तो आमचीं पातकां नाटक करूंक बळी कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जर आमचो इतलो मोग केलो आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेंच कदींच पळोवंक ना. पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें संपादनेक पावला. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे खुणे वरवीं आनी ताचे सवें जियेता आनी तो आमचे सवें जियेता म्हूण आमकां कळोन येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारो कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आनी हाची आमी गवाय दिता. जीं कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेतात तांचे सवें देव जियेता आनी तीं देवा सवें जियेतात. देव आमचो मोग करता. हो मोग आमी वळखून घेतला आनी ताचेर आमी भावार्थ ठेवला. देव म्हणल्यार मोगूच. जीं कोण मोगान जियेतात तीं देवा सवें जियेतात आनी देव तांचे सवें जियेता. झडटेच्या दिसाक पूर्ण विस्वासान आमी रावचे खातीर आमचे सवें मोग संपादनेक पावलो. कारण ह्या संवसारांतसून आमी जेजू सारकीं जाल्या. मोग आसा थंय भिरांत ना. पत्तेंच संपूर्ण मोग भिरांत पयस कोत्ता. कित्याक जंय खास्त आसूं येत थंय भिरांत आसा आनी जाका भें दिसता ताचो मोग संपादनेक पावूंक ना. ताणें पयलो आमचो मोग केलो देखून आमी मोग करुया. हांव देवाचो मोग करतां अशें कोण म्हणीत पूण आपल्या भावाचो वा भयणीचो द्वेस करतीत जाल्यार हीं मनशां फटकिरीं. आपूण देखतात त्या भावाचो वा भयणीचो तीं मोग करिनात जाल्यार आपणें पळोवंक ना त्या देवाचो
कशी म्हूण ती मोग कोत्तोली? खरें, ताचे कडची आमी घेतल्या ती आज्ञा ही, जीं कोण देवाचो मोग कोत्तात तांणी आपल्या भावां भयणीचोय मोग कोतचो. देवाचें उतर हें.